नमस्कार, पळोया प्राइम खबरो। दिल्लीतले सामूहिक बलात्कार आणि खुनाचे केशीन चारूय नराधमांक फाशी। यहाँ जितने भी बालिग अपराधी थे सबको सजाए मौत आज सुनाया गया। ये न्याय की जीत है। प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार म्हणून मोदीचेर शिक्को, आडवाणीन केलो अपशकुन। श्री नरेंद्र मोदी को आगामी लोकसभा चुनाव के लिए प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट के रूप में प्रोजेक्ट किया जाए। सर्वसामान्याचे सरकार हाडचे म्हणून विष्णूचे सरकाराड गाराणे, व्हिडिओ फेसबुकाचेर। सध्या सगळ्या वयल्याचे राज्य जाला आणि ज्यांची पोटां भरलेली आहात तेच लोक हांगा राज्यार बसले। हेजो निवाडो तूं कर। वेंचणूक प्रतिज्ञापत्रांत चुकीची फटीची माहिती दिवपी वा माहिती लिपोवप्यांक वेंचणूक लढोवंक मेळची ना, सुप्रीम कोर्टाचो वेंचणूक आयोगाक आदेश। गोय मायनिंगाची सुनावणी 17 तारखेरच जावपाची शक्यताय। मायनिंग पीपल्स फ्रंट म्हणटा संविधानीक खंडपीठाची सुनावणी सोंपली, गोयची सुनावणी थारायल्ले प्रमाण। आणि आयपीएल स्पॉट फिक्सिंग केशीन क्रिकेटर श्रीसंत आणि अंकित चव्हाणाचेर बीसीसीआयची आयुष्यभर बंदी। आयपीएलान ठराविक रन दिवंक घेतले पैसे। खबरो विस्तारान। दिल्ली जाल्ले सामूहिक बलात्कार आणि खुनाचे केशीन कोर्टान चारूय नराधमांक फाशी फरमायली। साकेत ट्रायल कोर्टान शुक्रारा दनपारा हो निकाल दिलो। ही केस रेअरेस्ट ऑफ रेअर मानून कोर्टान तांकां फाशीची ख्यास्त दिल्या। सामाजिक आणि राजकीय दबावाखाला कोर्टान हो निकाल दिला असो दावो गुन्यांवकारांच्या वकिलान केलो। ख्यास्त फाशीची आशिल्ल्यान निकालाचेर हायकोर्टाक शिक्को मारचो पडटलो। फाटले 9 म्हयने देश ह्या निकालाक रावतालो। डिसेंबरांत दिल्लीत घडिल्ले हे घडणुकेत 6 नराधमांनी मेळून बसीत सामूहिक बलात्कार केल्लो आणि धांवते बसींतल्यान चलयेक भायर उडयल्ले। गुन्यांवकारांतलो एकलो अल्पवयीन एकल्यान आत्महत्या केली। गुन्यांवकाराक फाशी दिवची म्हणून लोक मागताले। मुकेश सिंग, विनय शर्मा, पवन गुप्ता आणि अक्षय ठाकुराक निमणे शुक्रारा साकेत ट्रायल कोर्टान फाशी फरमायली। जो सभी एक जुवेनाइल को छोड़ करके यहाँ जितने भी बालिग अपराधी थे सबको सजाए मौत आज सुनाया गया। आज जो है ये फैसला आया है और ये न्याय की जीत है। हो अत्याचार रेअरेस्ट ऑफ रेअर केशींत पडटा आणि गुन्यांव पळयल्यार चारूय दोशींक फाशीची ख्यास्त फावो अशें न्यायाधीशान म्हळां। कोर्टाच्या निकालाचेर समाधान उक्तायत निर्भयाच्या आवयन निकालाक येवकार दिलो। इनको फांसी हो गई तो आगे लोगों पे इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा और ऐसे घटना करने से एक बार डरेंगे, क्योंकि कहीं न कहीं उनके मन में ये डर पैदा होगा कि अगर हम ऐसे करेंगे तो हम भी नहीं बचेंगे। बलात्कार करतल्यांक फांसार मारले म्हूण ह्यो गजाली बंद जातल्यो काय कितें असो प्रश्न दोशींच्या आदोगादान केलो। इसमें जजमेंट पूरी तरह से सरकार के इशारे पर किया गया है। अगर फांसी देने से बलात्कार रुक जाता है तो हम हाई कोर्ट में नहीं जाएंगे, और अगर 2 महीने के बीच में भी घटनाएं हुई तो इसका मतलब आप जो मैसेज की बात कर रहे थे, जो संदेश देने की बात कर रहे थे, वो पूरी तरह से गलत और नाइंसाफी है। डिसेंबरांत दिल्ली घडिल्ले हे गजालीन सगळो देश शॉकात जाल्लो। घडणुकेन राजधानी दिल्ली आणि थंयचे सुरक्षा वेवस्थेची लज वाऱ्यार घाली। बलात्कारा विशींचो कायदो सरकारान बदल्लो, मात अश्यो गजाली घडपाच्यो उण्यो जाल्यो ना। बलात्कार करतल्याक फांसार मारल्यार हे गजालीचेर नियंत्रण येत म्हूण लोकांक आशा दिसता। ही केस अजून वयल्या कोर्टांनी वचपाची उरल्या। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार म्हूण निमणे भाजपान मोदीच्या नावाचेर शिक्को मारलो। पक्षाचे संसदीय मंडळाचे बसकेन हो निर्णय जालो आणि ते उपरांत अध्यक्ष राजनाथ सिंगान घोषणा केली। 5 राज्यांच्यो वेंचणुको जाले उपरांत हो निर्णय घेवचो म्हूण आडवाणीन मुद्दो काडिल्लो, पूण घडये मोदीच्या नावाचो 5 विधानसभा वेंचणुकांनी फायदो जायत म्हूण भाजपान पयलीच घोषणा केली। मात आडवाणीन बसकेक येनासतना रावन अपशकून केलोच। नरेंद्र मोदी को आगामी लोकसभा चुनाव के लिए प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट के रूप में प्रोजेक्ट किया जाए।
पक्षाचे गोंयांत जाल्ले राष्ट्रीय कार्यकारिणीन मोदीक वेंचणूक प्रचार मुखेली केल्लो. मोदीक प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार करचो म्हूण गोंयचे ते कार्यकारिणीतूय विशय आयिल्लो. पूण अडवाणी मोदीक आड आयलो आनी अडवाणीचे रुसवे फुगवे काडटा म्हणल्यार प्रकरण प्रचार मुखेल्या मेरेन उरलें. पूण मोदीक प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार करचो म्हूण पक्षांतल्यान दबाव येवंक लागिल्ल्यान शुक्रारा मात अडवाणीचें सादलें ना. आज भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व ने मुझ जैसे एक सामान्य परिवार से आए हुए, छोटे से कस्बे से आए हुए एक कार्यकर्ता को बहुत बड़े कार्य के लिए दायित्व दिया है. संसदीय बसकेक येनासतना रावन अडवाणीन अपशकून केलोच. फुडें तो कितें करतलो हाचेर सगळ्यांची नजर आसा. 2002चे गोंयचे राष्ट्रीय कार्यकारिणीन मोदीचे गुजरातचे मुख्यमंत्री पद साल्वार केल्लें. त्या उपरांत जुनांत जाल्ले ते गोंयचे राष्ट्रीय कार्यकारिणीन ताका प्रचार मुखेली केलो. 3 म्हयन्या भितर मोदी भाजपाचो प्रधानमंत्री पदाचो उमेदवार जाला. First of all, I take this opportunity to congratulate Mr. Modi for being chosen as Prime Ministerial candidate of BJP. And I believe that it will get converted into reality. That is, for me, he is 2014 Prime Minister of the country. So I congratulate him. I congratulate Rajnath Singh for the excellent decision and the Parliamentary Board for this timely decision. It was needed. The country needs a good leadership. And I think Modi is the right person to provide it. गोंय मोदीक लकी म्हूण तेन्नाच चर्चा जाल्ली. पूण मोदी भाजपाक लकी थारतलो काय कितें हें येता ते 5 राज्यांच्यो वेंचणुको आनी लोकसभा वेंचणुकूच थारायतली. ब्युरो रिपोर्ट स्टुडंट. विष्णू वाघान सरकारा आड आतां गणपतीक गाराणें घाला. फाटल्या 2 वर्सांत गोंयांत कितलेशेच प्रस्न उप्रासल्यात. सोडोवपी वाली ना. सध्या चल्ला त्या वयल्यांचे आनी पोटां भरिल्ल्यांचे राज्य. बहुजन समाजा खातीर गोंयांत सर्वसामान्याचे सरकार येवचे इतले मेरेन विष्णून मागला. हे गाराणे 4 चौगांनी आयकुचे म्हूण विष्णून ते फेसबुकारय घाला. पक्षाची सुत्रां सांगतात ते प्रमाण चवथी उपरांत पक्ष विष्णूचे विशयाचो निकाल लावपाचो आसा. त्या प्रमाणे आज गोंयांत एक काय संकश्टां लागलेली आहा 2 वर्सां सावन जे अजून मेरेन मिटोना. अख्खे गोंयचो लोक रडटा. गोंयचो लोक सुखी ना, समाधानी ना. तांचे मुखार खूब प्रश्न आहात. ते प्रश्न सॉल्व करपी कोण ना. त्या प्रश्नाची उकल करपाक कोण फुडें सरना. आनी अशा वेळार लोक आशेन तुजे कडेन पळयतात तेन्ना तुवें तुज्यान कितें मार्ग काडचो. जे कोण परिस्थिती बरी करपाक झगडटा तांच्या फाटल्यान तुवें उबो रावचें. जे कोण सत्याची बाजू घेवन रावतात त्यांच्या फाटल्यान तुवें उबो रावचें. जे कोण नितीची बाजू घेवन रावतात तांकां फुडें वचपाक तुवें प्रेरणा दिवची. तुज्या हितून एक नवी क्रांती ह्या गोंयांत जावची. आनी गोंयचो जो बारीक लोक आहा, बहुजन समाज आहा, आमचो हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव आहा, हे सगळ्यांनी मिळून मिसळून वागचे खातीर तुजेच आदारान सर्वसामान्य लोकांचें जे राज्य गोंयांत येवचें अशें आमी तुजे कडेन मागतात. ही स्थापना करता आसतना सुद्दां आमी हेच मागलेलें आनी आतां तुका निरोप दिता आसतना सुद्दां आमी तुजे कडेन मागतात की तुज्या मनान आहा तशें बरें राज्य घडय. ह्या राज्यांत गरीबांक स्थान आसूनी. ह्या राज्यांत जे कोण कामगार आहा तांकां स्थान आसूनी. ह्या राज्यांत जे नाडलेले पिडलेले लोक आहा तांकां स्थान आसूनी. सध्या सगळें वयल्याचें राज्य जालां आनी जेंची पोटां भरलेलीं आहा तेच लोक हांगा राज्यार बसल्या. हेजो निवाडो तूं कर. तूं वाट दाखय आनी तूं ठरय तुका कितें करपाचें ना तें. आमी सगळे तुजेर सोडटा. पूण हे तुजे 1 वर्सा भितर कितें तरी चमत्कार गोंया करून दाखोवचो अशें आमी तुजे कडेन मागता. गोयचे मायनिंग केसीची सुनावणी थारिल्ले प्रमाण जावपाची शक्यताय आसा. गोवा मायनिंग पीपल्स फ्रंटाच्या म्हायती प्रमाण न्यायमूर्ती गोगोय हांची संविधान खंडपीठाची सुनावणी सोंपल्या. ताका लागून थारिल्ले प्रमाण 17 सप्टेंबरा सावन गोयची सुनावणी जावंक शकता. आतां घेवया एक वेवसायीक विसव.